मय मतदारसंघ वन ऑफ द मोस्ट कलरफूल मतदारसंघ कलरफूल हाज्या खातीर की ह्या मतदारसंघान जी निवडणूक फुडली जावपाची आसा ती अटीतटीची जावपाची आसा आणि गोवा फॉरवर्ड पक्षान पयलीं पासून ह्या मतदारसंघान काम केल्लें आसा आणि ते म्हणजे संतोष कुमार सावंत हांचे वरवीं सद्या येवकार तुमकां पयलीं म्हणजे तुमी नाल्ल बिल्ल हाली न्यू ब्रँडिंग सुरू केला बरोबर हाजे न्यू नेट कशें आसा जेन्ना बरें कार्य करता किंवा आमच्या हिंदू धर्मान जेन्ना आमी घरान बरें कार्य करता किंवा एक लग्नाचें बरें करता हो नाल्ल हो श्री सिद्धिविनायकाचो हे म्हणून हो नाल्ल दवरूनच आमी आयज ही हांगाच्यान सुरवात करता श्री म्हाज्या ग्रामदेवतेच्या श्री म्हामादेवीच्या चरणी आणि जो पळय मय मतदारसंघ 20-25 वर्सांचो फाटीं आसा पळय तो फुडें व्हरपाचो जशें नाल्ल आमच्या आयुश्यान आमच्या धर्मान आनी आमच्या समाजान जो पळय काम करता पळय तशेंच हांव ह्या मतदारसंघाचें काम फुडें व्हरपाची म्हाजी आमी आतां मय मतदारसंघ हांव पर्सनली कवर केल्लो आसा फाटले 5 वर्सां फाटीं बी हांगा येवन आमी कवर केले हेच सांगता की 25 वर्सां फाटीं आसा तो फुडें व्हरतले 25 वर्सां फाटीं तशें मेजून जाल्यार ह्या वर्सा म्हणपाचें 30 वर्सां फाटीं आसा तो फुडें व्हरतले म्हणून खंयचोच आमदार किंवा हे बाबा तेजे नंतर सॅटिस्फायड आन्सर्स मेळना आमी पळयले भुमी हांगा इवॅक्युए प्रॉपर्टीचो हे आसा तुमची पक्ष करतलो म्हणून हांव आनी हाजे पयलीं तुमचो पक्ष आशिल्लो सत्तेन तेन्ना कित्याक करूना पळय जेन्ना सत्तेन आसलेलो पळय तेन्ना व्हडलो टायम मेळोंक ना आमकां इंट्रोड्यूस सुद्दां करपाक लोकांक किंवा ती कामां हाडपाक कारण जेन्ना पळय आमचे अध्यक्ष श्री विजय सरदेसाय बाब तेंची काम करपाची धडाडी तुमकां खबर आसा जेन्ना ते अपक्ष म्हणून आसले दोन कार्यकाळ त्यांचे अपक्ष म्हणून आसले आनी तेंचे फातोर्डा मतदारसंघात जी पळय डेव्हलपमेंटाची कामां जालां आसा आयज जर तुमी बारीक पळोवंक वयशीत जाल्यार जो गोंयान एक मतदारसंघ जो आसा फातोर्डा मतदारसंघ आसा वो डेव्हलप जावन जो इंटरनॅशनल प्रश्न वेगळे फातोर्डाचे प्रश्न वेगळे सगळें बरोबर आसा तो सामर्थ्य आसा आपले फातोर्डा मतदारसंघ फुडें व्हरपाक आनी हांव म्हाजो सामको जिद्द आसा की मय फॉरवर्ड कशें व्हरपाक जाय आनी मय मतदारसंघ फुडें कसो व्हरपाक जाय डेव्हलपमेंट कसो जावपाक जाय पळय ह्या दृश्टिकोनाचेर हांव म्हाजें काम चालू आसतलें तुमी सरकाराचे घटक आशिल्ले अडेज वर्सां आनी तुमी हो जो विशय आसा आनी खास करून इवॅक्युए प्रॉपर्टीचो विशय आसा जेन्ना पर्रीकर मुख्यमंत्री आशिल्ले तेन्नाच्यान सॉल्व जावना जबाबदारी घेता की आपल्या पक्षाच्यानूय फेलियर जालें म्हणून पळय हांव जबाबदारी ही मारूंक शकना कारण जो सत्तेर बदललो पळय त्या खुर्चेर बदललो पळय तो मनोहर बाब पर्रीकरूच एक तुमकां सांगता 2007 जेन्ना पळय मनोहर पर्रीकर बाबाले हे देवीच्या चरणीत हांगासर तेंचो एक प्रोग्राम आसलो आनी तेन्ना तेणी एक आश्वासन दिल्लेलें की आपूण हो जो तुमी सत्कार करून दवरलेलो मयाकारांनी जो सत्कार आपलो दवरलेलो आसा पळय तो आयज हांव मानून घेना म्हणून आपूण करून घेना जेन्ना पळय बॉल आपल्या पांया कडेन येतलो आनी आपूण गोल करतलो पळय तेन्नाच आपूण म्हणटालो म्हणजे खंयच्या गोश्टीन जो मय इवॅक्युए प्रॉपर्टीचो जो प्रश्न आसा तो सॉल्व करतलो आनी मागीर आपूण सत्कार करून घेतलो म्हणून जालो गोल मारतलो आनी आपण हांगा येतलो म्हणून जालो पूण अजून पर्यंत तो फुलफील जावंक ना तुमचो दुसरो प्रश्न आसा की 1.5 वर्स सत्तेन आसले अडेज वर्सां सत्तेन आसला हांव जॉयन जाला गोवा फॉरवर्ड पार्टीक काँग्रेस सोडून हांव गोवा फॉरवर्ड पार्टीक जॉयन जाला जवळ जवळ सत्ता तेंची 1 वर्स कंप्लीट जालें तेज्या उपरांत हांव जॉयन जाल्लो आसा ते जे स्मॉल टर्माकूच सादारण 1 ते 6 वर्सां जेन्ना आसले पळय तेन्ना एक सादारण हांव व्हडलो कारण हो इश्यू तुमकां खबर आसा कृती समिती आमची जे सगळे नागरीक आसा पळय 30-32 वर्सां जाले हे क्वेश्चनाचा अजून पर्यंत ताचो सुटावो जाल्लो ना येल्ल्या दिसा कशी आस्वादनां मेळटा हांव हांगासर उलयना तें पूण तुमकां खबर आसा सगळे आमच्या देशाक म्हण ओके वर्ल्डा कारण इट इज ओपन क्वेश्चन आसा कितें तो जो पळय हे आसा आतां जर बारीक पळोवंक वयशीत जाल्यार 4.5 वर्सां जाली एसेंब्ली जाले 1-2-3 जाले हांव एक प्रश्न तुका विचारना तुका तर सगळी खबर आसा जनतेक ह्या माध्यमाचेर सांगूंक सोदता की 4.5 वर्सांक जो प्रेझेंट MLA आसा तेणी आमचो मयाच्या प्रश्ना बद्दल हू ना कू केन्ना काडलेली आसा खंयसर तरी उलोवन भायर काडूंक जाय आपलो जर पूत जर शिकना ना जाल्यार आवय बापान तांकां एक जाप विचारची पडटा बाबा तूं बाबा कित्याक शिकना मातसो अभ्यास करूंक बस कित्याक अशें फाटीक लागून हांगा आवय बापूय मतदार आसा न्ही तांणी विचारूं ना केन्ना जाटेक की बाबा तुवें कित्याक आमचो हो प्रश्न फुडें काडूना तूं कोणाक पडलेलें ना अशें जालें ना तर इच्छा शक्ती ना की हो प्रश्न मिटोवपाचो ना म्हणून हांकां भितरल्यान कितें तरी दुसरें शिस्त आसतालें म्हणून लोकांक सगळें हे ग्रांटेड धरलेलें आसा हे आतां फुडें आमची जनता जी मय मतदारसंघाची जी आसा आनी खास करून मयाची जी आसा पळय ह्या प्रश्ना बद्दल कोणाकूच ग्रांटेड दवरचें ना जो कितें आसा तो विचारपूर्वक हांगासर फुडलें कितें आसा तें स्टेप जातलें आनी देवीच्या तुमकां सांगता आशिर्वादान जो पळय स्थानीक आसा आनी जो पळय हांव तळमळटा आतां बारीक पळोवंक वयशीत जाल्यार
जवळजवळ 7-8 वर्सां आमी हितून आसा, कारण माझी वडील जे असले पळय ते हांगासर सरपंच उपसरपंच जातले, पंच जातले. त्याच्या उपरांत माझी मिसेस जी आसा पळय ती हे पंचायतीची सरपंच जाल्लेली आसा. आणि ते माध्यमाच्यान हो जो काम करपाची जी एनर्जी कशी मेळटा पळय ती देवीच्या आशिर्वादान आसा. आणि म्हाका फूल कॉन्फिडन्स आसा. आतां जर बारीक तुमी पळोवंक वशीत जाल्यार एसांब्लीन कोणाचो आसो प्रश्न सत्तेन आसूं किंवा सत्ते भायर सुद्दां असलो सुद्दां जाल्यार आमचो अध्यक्ष जो बाब आसा तो प्रश्न मांडपाक खंयचोच फाटी जालो ना. ते कशे एग्रेसिवली मांडटात पळय ते हेजेर आमी हे फुडलें काम करूं. आतां संतोष कुमार सावंत जेन्ना मतां मागपाक वतलो तेन्ना प्रवीणाक घालनाका म्हणून म्हाका घाला मागतलो, काय विजय सरदेसायाक जाय म्हणून म्हाका मत घाल म्हणटलो, काय गोवा फॉरवर्डाक हाडून म्हाका घाल म्हणटलो, किंवा आपलो बाबा आपूण स्वता आसा आपल्या खातीर घाल म्हणटलो. पळय स्वताचो प्रश्न ना. हांगा लास्टाक पार्टी ही केन्ना जाता जेन्ना मनीस काम करता तेन्ना पार्टी. ती मनीस हो आसा हो स्राप घातलो तेन्ना ही पार्टी जाली. तेन्ना पयलीं मनीसूच आसा. हो स्कार्फ चेंज जावचो ना न्ही. ना ना तसो प्रश्न देना. पळय स्कार्फ चेंज जावपाक कारणां खूब आसा. तेजी म्हाज्या कडेन रायटींग सुद्दां कॉपी आसा. जेन्ना कंप्लेंट केल्ली काँग्रेस पक्षाच्या कडेन तेन्ना रायटींग सुद्दां कॉपी आसा की अशें जायना तुमचें, अशें करुया फुडें आमी अशें सगळ्यांक मेळोन काम करुया. पण लिडरशीप तेन्ना ती नासली की दखल घेवपाची म्हणून. आणि जेन्ना पळय विजय बाबाचें काम पळयलें पळय तेन्ना ते खरोखरच आमकां दिसलें की हांगासर जर कोणाचें तरी लिडरशीप जाय, कोणाची तरी छत्रछाया जाय पडटा. म्हाजी फॅमिली मतां मागता आसतना कितें म्हणत प्रवीण झांटयाक मारनाका आनी हाका ताका म्हणना कोण म्हाका मार, काय आपूण बाबा हें करतलो म्हणून मार. आमी आयज जो हो दौरो दवरलेलो आसा पळय अध्यक्षान दवरलेलो आसा आनी आमी ताका सांगलेलें आसा की मय मतदारसंघात एक रावंड कसो मारपाचो आनी फक्त जे पल्स आसा मतदारसंघाची जी पल्स लोकांची आसा ती सोदून काडया. आतां 7 पंचायती आमच्या मय मतदारसंघात येता. मय पंचायतीचे प्रॉब्लेम कितें आसा ते आमी आयज सगळे कडेन मेळोन कोणा कार्यकर्त्यां कडल्यान कोण ते विचारपूर्वक घेतले. आनी त्या प्रमाणे फुडलो मॅनिफेस्टो जो आसतलो पळय पार्टीचो आसतलो तो सेपरेट, आनी मया मतदारसंघाचो जो पळय आसतलो पळय तो लोकांक कसो जाय पळय त्या प्रमाणे मॅनिफेस्टो आसतलो. लोकांची तर डिमांड हांगा ते वचून च्या पिल्या जाल्यार लोक सांगता तुका मॅनिफेस्टो कितें आसपा जाय ते. तूं भाजी खावन सोंपता म्हणसर मॅनिफेस्टो सांगता. इतले बरोबर. हांव तुमकां आतां एक विचारता, हे 5 वर्सां बीजेपी गव्हर्मेंटाचो आनी प्रवीण झांट्याचो मॅनिफेस्टो कार्ड तुमकां जाय जाल्यार कॉपी आनी मातशें रावन दिता तुमकां. आनी जे पळय मॅनिफेस्टोन जे बरयल्लें आसा पळय ती एक गोश्ट सुद्दां तेणी डिलिव्हरी जर केल्ली आसा तूं सांगता तें हांव आयकता. एक सुद्दां जर गोश्ट ती डिलिव्हर केल्ली आसा पळय जाल्यार तूं सांगता तें हांव आयकता. संतोष कुमार सावंत कित्याक म्हाज्या फूल कॉन्फिडन्स आसा. हांव मय मतदारांच्या लोकांच्या आनी मतदारांच्या सपोर्टाचेर हांव जी गोश्ट आसा पळय विजय सरदेसाय कडल्यान ज्यो ते धडाडीन जे तेंच्या मतदारांत काम करता किंवा आनी बाकीचे काम करता ते प्रमाणे हांव हांगातलें काम करून दाखयतलो. दॅट इज 100%. देवी चरणीच्या तुमच्या पांया कडेन रावन सांगता तुमकां. प्रॉमिस दिली तुवें 100%. उत्तर देव बरें करूं तुमकां फुडें वचपा जाय म्हणून. देव बरें करूं. हे आशिल्ले संतोष सावंत गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे उमेदवार. हांगा अजून तांणी लिस्ट जाहीर करूं ना तरी पूण टेंटेटिवली उमेदवार म्हणून आमी म्हणूं शकता.